Like, subscribe, and get notified. The farmers of Pilgaon stood firm in their protest and continued blocking the road for the third day. The road is passing through their fields, thus denying them their source of living. They argued that some farmers were given jobs by the mining company, but these workers have been retrenched by Vedanta. Farmers have erected a wooden fence and a tent on the mud road. The mining dust has destroyed their fields and ravaged the stream water. स्क्वेअर जागा तिथून शेती उभ्या आता सगळ्यातच आणि नाशाडी पहिली नाशाड पण तुम्ही पहिली खंयची शेत करताला आम्ही शेतां सगळी करता न्ही पण कितें म्हणून आम्ही रावले तेव्हा शेतून लागवड कितें करता 2 लागवड काडटाले आणि एक भाजी काडटाले म्हणजे मिरची काडटाले म्हणजे वर्साक आमकां जाल्यार 5 लाख उत्पन्न आहा फाटल्या का ते शेतकारांक जेन्ना मायनिंग जेन्ना चलताली 2012च्या पयलीं तेन्ना शेतकारांक कंपनी सेजा आहली तेन्ना त्या सेजा कंपनीन तुमकां कितें म्हणून दिल्लें तेच्या बद्दल तांकां थोड्यांक मागीर ते लुकसाण भरपाई म्हणून कितें दिताले ते सगळ्यांक कोणाक दिनासले आनी थोडे कामाक आहले म्हणून वगी आहले न्हू कामगार आमकां रिट्रेस केल्लो एक कामगारा कित्याक ह्या शेतकारांक जे कामां मेळटी पयलीं शेतां आसली म्हणून कामां मेळिल्ली हांगा आनी त्याच कामगारांक ह्या कंपनीन काडून उडयल्या गेल्या वर्सा आमी वयर 2 खोपे हांगाय खोप घातलेली आनी वयर आडे घातलेले 2 म्हणटकूच ते सगळे कायद्यान आमी करून मागीर ते थोडे दीस बंद उरले आनी मागीर करता करता आमकां कलेक्टराक व्हयले कलेक्टरान आमकां विश्वासान घेतले आमी घेतले हांकां की थोडे दीस मातशें चलो न्ही म्हणून मागीर हे ट्रान्सपोर्ट ओके म्हटलें आमी चल चलोया कित्याक खंय तरी मातशें फाटीं फुडें जावंक जाय म्हणून आमी ते स्टेप एक फाटीं घेतले आतां 6 म्हयने जाले कंपनी आमचे कांयच पळयना शेतकऱ्यांचें कांय चिंतिना कामगारांक काडले तेंचेंय कांय पळयना आनी ते तर सांगता कितें आमकां कामगारांक ते पळोवंकूच इच्छना हें करिना म्हणटा ते ह्या कंपनीन जे भायले लोक हाडून जे काम करता आनी हें करता जोडटा आनी खाता करता पळय तेजो बेनिफीट काय आमच्या ह्या शेतकऱ्यांक कितेंच ना तेन्ना आमी आमचो संघर्शान अशें धरलेलें आसा की आमची शेतां जी आसा ती आमकां परत मेळपाक जाय त्या हितून हें करूं जाय नाल्यार एक तर ह्या कंपनीन आमकां कितें दिवपाक जाय ह्यो आमी आमचो डिमांड काल जे हितून आमच्या कलेक्टरांची मिटींग जाल्या त्या मिटिंगेन आमी आमचो प्रश्न घातलेले आसा आनी तितूनसून ते जर सुटावो कितें येयल्या जाल्यार हें ट्रान्सपोर्ट हो कितें आसा तो चालू जातलो सुरळीत जातलो जो पर्यंत आमच्यो मागण्यो ज्यो आसा त्यो आमकां हें करिना तो पर्यंत मागण्यो पूर्ण जायना तो पर्यंत हें आमी असोच लढो हो चालू दवरतलो. Watch on Herald TV.